नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या नव्या लेक्चर हॉलाचें उक्तावण फाल्यां मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें. शिरोडेच्या बोरी शिरशिरे बेतोड्या रस्त्याचें रुंदीकरण आनी डांबरीकरण डिसेंबर 2026 मेरेन पुराय करपाचो निर्धार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायला. भारतात एक घटमूट अंतराळ पर्यावरण यंत्रणा उबारपा खातीर अंतराळ स्टार्टअपांनी आपले यत्न चालूच दवरपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारलो. पणजी वेधशाळेन फुडले कांय दीस गोंयांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या नव्या लेक्चर हॉलाचें उक्तावण फाल्यां सकाळीं मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें. हे वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, गोंय मुळाव्या साधन सुविधा महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो, मुखेल सचिव डॉ व्ही कांदावेलू आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. माहिती खात्यान पत्रका वरवीं ही माहिती दिल्या. 20 कोटी रुपया खर्चून GSIDCन कंत्राटदारा वरवीं लेक्चर हॉलाचें बांदकाम केलां. सगळे लेक्चर हॉल वातानुकुलीत आसून हातूंतल्या एका हॉलांत 600 मेरेन विद्यार्थी बसपाची तांक आसा जाल्यार 2 हॉलांत 300 विद्यार्थी बसपाची तांक आसा. तशेंच हॉलांनी आधुनीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी रेकॉर्डिंग प्रणाली आसतली, जाका लागून व्याख्यानाचें थेट प्रसारण आनी रेकॉर्डिंग करप शक्य जातलें. ह्या प्रकल्पाक लागून राज्यांतल्या मुखेल वैजकीय महाविद्यालयांतल्या विद्यार्थ्यांक आनी प्राध्यापकां खातीर आवश्यक आशिल्ली अध्यापनाची सुवात आनी आर्विल्ल्यो सुविधा उपलब्ध जावपाची आस्त आसा. शिरोडेच्या बोरी शिरशिरे बेतोडा रस्त्याचें रुंदीकरण आनी डांबरीकरण कामाचो शुभारंभ जालो. प्रधानमंत्री ग्राम सडक येवजणे खाला सुमार 5 कोटी 40 लाख रुपया खर्चून सुमार 6 किलोमीटर लांबायेच्या ह्या रस्त्याचें काम हातांत घेतलां आनी डिसेंबर 2026 मेरेन हो रस्तो पुराय करपाचो निर्धार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायला. बोरीच्या गोपाळकृष्ण देवळात जाल्ल्या शुभारंभ सुवाळ्यात सार्वजनीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं कामाचो शुभारंभ जालो. ह्या वेळार मंत्री शिरोडकर हांणी सक्षम येरादारी वेवस्था ही विकासाची गुरू केल्ली. ह्या रस्त्याक लागून बोरी शिरशिरे आनी बेतोडा पंचायत वाठाराच्या विकासाक नवी दिका मेळटली. कामात पारदर्शकताय आनी गुणवत्ता राखतले. ह्या कामाक नागरिकांनी सहकार्य करचें अशें आवाहन तांणी केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देश उदरगतीचे दिकेन वता अशें सांगून मंत्री दिगंबर कामत हांणी गोंयचे एकंदरीत उदरगती खातीर दरेका मतदारसंघांतली मुळावी बांदावळ कार्यक्षम आसूंक जाय अशें सांगलें. मजगतीं हो रस्तो राष्ट्रीय म्हामार्ग म्हूण नोंद जाल्ल्यान घरांक धोको निर्माण जावपाच्या भंयान शिरशिरेच्या कांय नागरिकांनी रुंदीकरणाक विरोध दाखयला आनी फकत डांबरीकरणाची मागणी केल्या. खंयचेच घर बाधीत जावचें ना हाची लेखी खात्री दिवची अशी मागणी नागरिकांनी ह्या वेळार केल्या. ह्या फाटभुंयेर नागरिकांचो विरोध मिटोवपा खातीर शेनवार 29 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर प्रकल्प अभियंते आनी मंत्री सुभाष शिरोडकर हांच्या उपस्थितीत निर्णायक बसका जावपाची आसा. भारतात एक घटमूट अंतराळ यंत्रणा उबारपा खातीर अंतराळ स्टार्टअपांनी आपले यत्न चालू दवरपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारलो. अंतराळ स्टार्टअपांच्या CEO वांगडा भासाभास करतना भारतात उण्या खर्चात तंत्रज्ञानाची उदरगत करपाची तांक, कुशळ मनीसबळ आनी जोखीम घेवपाची तांक आसा अशें तांणी सांगलें. संवसारीक अंतराळ मळार भारतान मुखेल भुमिके खातीर सक्षम वातावरण तयार करपाचेर तांणी भर दिलो. खाजगी कंपनी खातीर अंतराळ मळ उक्ते केल्ल्या खातीर स्कायरूट एरोस्पेसाचे CEO पवन कुमार चंदना हांणी प्रधानमंत्र्यांचे उपकार मानले. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज राष्ट्रीय अंतराळ दिसा निमतान परबीं भेटयल्यात. अंतराळ संशोधनात भारतान केल्ली उल्लेखनीय कामगिरी देशाच्या विज्ञानीक उत्कृश्टतायेची
नवनिर्माणाची भावना आणि ज्ञानाच्यो शिमो फुडें व्हरपाच्या निर्धाराची गवाय म्हूण उबी आसात अशें सोशल मिडिया पोस्टात उपराष्ट्रपतींनी म्हणलां. मजगतीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ शेअर करतना नव्या जागतीक वेवस्थेत भारत आपल्या अंतराळ मळार सेगीत विस्तार करीत आसा अशें सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. सांखळी पालिका वाठारांतल्या सगळ्या सुवातींनी येवपी गणेश चतुर्थी उत्सवाच्या फाटभुंयेर आवश्यक आशिल्ल्यो सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाच्या तयारेक नेट आयला आनी हे खातीर आपूण स्वता लक्ष घालता अशी माहिती नगराध्यक्षा अंजना कामत हांणी दिली. सांखळी नगरपालिका वाठारांतल्या तयारी विशीं विचारलेल्या प्रश्नांक जाप दितना नगराध्यक्षा कामत हांणी ही माहिती दिली. सांखळी नगरपालिका वाठारांतल्या सगळ्या प्रभागांनी आवश्यक सोयी सुविधा तशेंच सांखळी बाजार वाठारांत चवथीच्या तयारेक कसलीच आडमेळी येवची न्ही हे खातीर सांखळी पालिकेन खास येवजण आंखल्या आनी येणाऱ्या कांय दिसांत ताची अंमलबजावणी करपाक सुरवात जातली अशें तिणें सांगलें. मये मतदारसंघांतल्यान आमदार म्हूण लोकांनी आपल्याक वेंचून हाडला. मये मतदारसंघांतल्या लोकां खातीर सर्वांगीण उदरगत करपाक आपूण सदांच बांद दिला आसा अशें मत मये मतदारसंघाचे आमदार पेमेंद्र शेट हांणी उक्तायलें. हातुर्ली मयत श्री गणेश विसर्जन तळीची पळोवणी करपा वेळार ते उलयताले. हे वेळार तळींतलो गाळ काडप आनी दुरुस्ती कामाची तांणी पळोवणी केली. दिवचल मतदारसंघांतल्या संयोगनगर लाकेरे बोर्डेत नव्या उद्यान आनी मेकळ्या जागेच्या विकास प्रकल्पाचे भुमिपूजन दिवचलचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांच्या हस्तुकीं जालें. हे वेळार तांच्या सांगातान आदले सभापती आनी दिवचल मतदारसंघाचे माजी आमदार राजेश पाटणेकार हाजीर आशिल्ले. दिवचल मतदारसंघाच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आपूण सदांच बांद दिला आसा अशें आमदार डॉ. चंद्रकांत शेटये हांणी सांगलें. सांखळी मतदारसंघांतलो हरवळे गांव सौर उर्जा मळार आत्मनिर्भरतायेच्या दिकेन पावलां मारता. गांवांतल्या सुमार 80% घरांचेर रूफटॉप सोलार पॅनल बसयल्यात, जाका लागून हरवळे गांव शाश्वत उर्जेचो एक सोंपो लावकारक आदर्श गांव म्हूण मुखार सरपाक लागला. सोलार पॅनला वरवीं सूर्यप्रकाशाचो वापर करून वीज निर्मिती केल्ल्यान गांवांतल्या कुटुंबाक दर म्हयन्याची विजेची बिलां उणी जावपाचो व्हड लाव मेळटा आनी घराब्या खर्चाचेर नियंत्रण दवरपाक आदार जाता. गांवाक कार्बन मुक्त करपाची इत्सा आशिल्ली आनी PM सूर्यघर येवजणे वरवीं गांवांतल्या लोकांक हे ध्येय साध्य करपाक व्हड आदार मेळ्ळा अशें हरवळेची सरपंच गौरवी नायक हिणें सांगलां. PM सूर्यघर फुकट वीज येवजणे खाला हरवळे गांव स्वयंपूर्ण आनी सौर गांव म्हूण रुपांतरीत जाता, जंय 70 ते 80 घरांचेर रूफटॉप सोलार पॅनल बसयल्यात. सोपी नोंदणी प्रक्रिया आनी नितळ उर्जे कडेन जोडिल्ल्या फायद्यांक लागून चडांत चड लोक सौर उर्जेचो पर्याय स्विकारतात. खेळ. गोंय विद्यापीठान आयोजीत केल्ल्या आंतर महाविद्यालयीन पांवड्यावेल्या दादल्यांच्या तायक्वॉन्दो सर्तीत जुवारी नगरांतल्या MES म्हाविद्यालयान सेगीत चवथे खेपे जैत जोडले. हवामान. पणजी वेधशाळेन फुडले कांय दीस गोंयांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या नव्या लेक्चर हॉलाचें उक्तावण फाल्यां मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलें. शिरोडेच्या बोरी शिरशिरे बेतोडा रस्त्याचें रुंदीकरण आनी डांबरीकरण डिसेंबर 2026 मेरेन पुराय करपाचो निर्धार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी उक्तायला. भारतात एक घटमूट अंतराळ पर्यावरण यंत्रणा उबारपा खातीर अंतराळ स्टार्टअपांनी आपले यत्न चालू दवरपाचो उलो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मारला.
पणजी वेधशाळेन फुडले कांय दीस गोंयांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.